जाल्ले आनी प्रसारण सत्याग्रह केलो. प्रसारण सत्याग्रह करून आनी मागीर आमकां म्हापसा पोलीस स्टेशनाचेर आमकां व्हेले, भरपूर मारले दिले आनी आमकां हातूंत सुमन आनी मामन sacrifice their life for each other. So beautiful to get the couples. Yeah, okay. देवान भरपूर आशीर्वाद घालू तुमचे आणि तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचे. युथांक फुडें कितें जाय, कारण स्वतंत्र सैनिकांक आमकां झूज दिवन हे आमकां गोंय दिलां सांबाळपाक. ते गोंय सांबाळपाची गरज, काळाची गरज. आमी मागता सगळ्या लोकांक की आमची जी एकी आसा गोंयकारांची कितली सामके शेकड्यांनी वर्सांची जी आसा आनी तेच भाशेन आमची देशा पासत जे पेट्रियोटिजम आसा ते राखून दवरपाची आमी कळकळीत विनंती करता सगळे गोंयकारांक आनी प्लस आख्या देशांतल्या लोकांक. आयज आमची गोवा सेवा दलची जी टीम जी आसा ती आमी क्रांती यात्रा सुरू केल्या. प्रत्येक ठिकाणी वचून आमी आतां स्मारकाक हे करता, आर्गां ओंपता. तशेंच काही फ्रिडम फायटरांच्या घरा वचून तेंचे आमी ताका फेलिसिटेशन करता. कारण ही जी भावना आसा, देश भावना, जी देश भावनाचो मोग जो आसा तो सगळे कडेन पसरपाक जावो ह्या खातीर. कारण आनी दुसरें खुबशे लोकांक कांय खबर नासलेले, भुरग्यांक आतांची जे पिढी कांय खबर ना. कारण म्हादईचो असो एक विशय येता, तो इतिहासीक विशय, तो सुद्दां आमकां गरजेचो आसा. तेज्या खातीर खूब आमकां युद्ध करचें पडलेलें आसा आनी तो सुद्दां एक जावपाचो. कारण युथांक फुडें कितें जाय, कारण स्वतंत्र सैनिकांक आमकां झूज दिवन हे आमकां गोंय दिलां सांबाळपाक. ते गोंय सांबाळपाची गरज, काळाची गरज जावन आसा. आनी आतां आमी सगळ्या युथांनी, जे आमची युथ फुडली पिढी आहा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार भायर सरून जो जो विशय आमकां खटकता गोंयच्या खातीर, त्या खातीर ही भावना दवरून खरें म्हटल्यार फुडें वचपाची गरज जावन आसा. हांव सगळ्या युथांक मारता, उलो मारता, ह्या यात्रेक तुमी सगळे जाण विचार करा. आणि ही यात्रा फक्त फ्रिडम फायटराचीच न्ही, ही आमकां एक उबरां दिवपाची किंवा स्फूर्ती दिवपाची ही काम करता. त्या खातीर फ्रिडम फायटरांचे काही फ्रिडमाचे आमी थोडेशे मुलाखत घेतलेले आसा, ती तुमकां अपलोड करतले आमी. आनी अशें ह्या गोंय सुजलाम सुफलाम दवरपा खातीर आमी सगळे वावुरुया, पर्यावरण दवरुया, म्हादय दवरुया आनी गोंयाचे दोंगर जे आसा ते दवरुया. नाजाल्यार वायनाड जातलें आमचें गोंय, काबार जातलें गोंय, हें गोंयकारांक उरचें ना. ह्या खातीर आमी सगळे जाणांनी एक सेवा दलां टिमीन विचार केला की ही यात्रा फुडें व्हरपाची. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचो सावयो हुतिनो बाब, जो खरोखरच काँग्रेस पार्टीचो एक खामो जावन आसा आनी मडगांवचो तर खामोच आहा. त्या खातीर ताका आमी आपयला. तेणें 2 उतरां सांगची. सेवा दलाच्या मार्फत, काँग्रेसच्या सेवा दलाच्या मार्फत ही जी यात्रा राजन घाटेन जी घेतिल्ली आसा ताका आमी शाबासकी दिता. कित्याक आज आमकां सगळ्या गोंयकारांक एकठांय येवपाची गरज आसा. आमचे भितर जे अननेसेसरी हेट्रेड जो हे चलता, जो प्रयत्न चलतात, सो तो खंय तरी आमी बंद करपा जाय. आनीक आजच्या ह्या इंडिपेंडन्स डेच्या निमतान आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपा खातीर हो एक कॉल दिवपाची गरज आसा. आनी सेवा दलान हें पावल फुडें मारलें आहा, तांकां आमी शाबासकी दिता. आमी मागता सगळ्या लोकांक की आमची जी एकी आसा गोंयकारांची कितली सामके शेकड्यांनी वर्सांची जी आसा आनी तेच भाशेन आमची देशा पासत जे पेट्रियोटिजम आसा ते राखून दवरपाची आमी कळकळीत विनंती करता सगळ्या गोंयकारांक आनी प्लस आख्या देशांतल्या लोकांक. फायटर म्हणून अशी कार्यकिर्दी कितें आसली आनी कितें केलें तुमी? आमी गोंया यशस्वी जायनाशिल्ली. आमी काणकोण रावतालो, काणकोण जल्मले. थंयच्यान आमी गेले कारवार शिकपाक. ही कारवार वतना ते आनी कोण कोण ते मधुलिंगी आनी कोण कोण ते मधुलिंगाच्या टायमार लिडर दिसता आशिल्ले, नागा गोरे आनी सगळे आशिल्ले. ते आमी रावता तिथे रावताले. मुरलीधर मठ म्हण आशिल्ले, ती मठा रावताले आनी आमी तांकां हें करता, आमकां मदत करता. आनी ताका लागून मागीर आमकां आमी हाचो भाग घेतलो दिसलो. म्हणून थंयच्यान मागीर आमी हांगा आयले, म्हाजाळे आयले. म्हाजाळे आनी थंयच्यान मागीर
आमगे ठरलें की सत्याग्रह करपाक. म्हणल्यार थंयच्यान मागीर परत हुबळी आयले. हुबळीसान बेळगांव गेले. बेळगांवांतल्यान मधुका मुसमान नेट मेळ्ळो आनी ताका लागून मागीर आमी हांगा गेले सावंतवाडी त्या वयच्यान आनी थंयच्यान मागीर थिंगा मेळ्ळो अचाना म्हणटो असं म्हणून बरें आसा सगळें. तो आमी मागीर ल्हानांतल्यान चल लायले आनीक तो मंजुळा अशें पळय तो राम म्हणून आशिल्लो. तेजें नांव चटकन लक्षांत ना म्हाका आतां. तो राम म्हणून आशिल्लो आनी हांव आनी तो बरोबर आशिल्लो आनी बाकी चौग जाण अशें पळय फटी प्रभू गांवकर जनार्दन प्रभू गांवकर प्रभू देसाय आनी मधु गांवकर ते एक ग्रूप आशिल्ले. आमी मागीर ती म्हापसा त्रासाचेर ती आमी च्या पिवपाक रावले सकाळ फुडें च्या पिवपा फुडें तो पळय आशिल्लो तो मठार आमगेलो तो आमच्या टोपी काडला आनी माथ्या गेला माथ्या गेला म्हणना फुडें आमी एकमेका तोंडा पडयले. आमी चौग जाण आशिल्ले आनी ठरयलें म्हाका घालपा न्ही म्हणून. आनी इतल्यान पोर्तुगीज कोण एकटो पोलीस आयलो आनी ताका घेवन गेलो. हांवें ताणी टोपी घाली हांव गेलो. आमी पळय कित्या कितें गेल्ले ते आमगे फुकट जातलो वता आशिल्ले. म्हळ्यार मागीर ताणें मागीर आमी तशेंच हॉटेलांतल्यान भायर सरले. खावपा बी कांय घालना आमचे भायर सरले आनी प्रसाद सत्याग्रह केलो. प्रसाद सत्याग्रह करून आमी मागीर आमकां म्हापसा ती पोलीस स्टेशनाचेर आमकां व्हेले. भरपूर मारले दिले आनी आमकां हातूंक घाले कादें येना. कादें म्हळ्यार कादें हावसफूल आशिल्ली. म्हळ्यार आमचे कितलेशे लोक हे आशिल्ले हावसफूल आशिल्ले. मागीर हावसफूल आशिल्ले म्हळ्यार आमकां ताणें कितें केलें भायर काडले ना आमकां तें कादें जेवण दिवपाक लागलें केलें आनी तेन्ना आमी नुस्तें कांय खायनाशिल्ले. आमकां ताणें नुस्त्या जेवण बी केलें आमी कांय खालें बी कांय ना. आनी मागीर आमी तशेंच हांगा गेले. मागीर ताणें आमकां जिवी घाले आनी भरपूर मारलो. मार अद्याप पसून मार दुखता आमगे अद्याप पसून कळटा. आनी म्हजे बरोबर आशिल्ले ते एक जाण गेले सोंपले मागीर तांकां मार पडून ते जाले आनी त्या जाणटे जाले. फटी प्रभू गांवकर म्हजेलो जनार्दन प्रभू म्हजेलो मधु गांवकर ते सगळे आतां उरलो तो हांव एकटो उरला. आता सगळे हयात तुमीच आहात. कितली वर्सां तुमकां? म्हाका 87. देव तुमकां 100 वर्सां दिव आनी आमच्या सगळ्या गांवांत आमकां तुमचें मार्गदर्शन जाय म्हणून हो कार्यक्रम जो आमी दवरलो. हांव राजन घाटे भाऊ राजन घाटे. आमकां तुमचो आशिर्वाद जाय तुमचो सपोर्ट जाय. तुमी अशे उबे रावले की आमची उर्बा भरता म्हणून आमचे काँग्रेस सेवा दल जे आसा ते तुमकां सगळ्यांक वचून मेळोवंक सोदता. जे फ्रिडम फायटर आतांचो इतिहास तुमचो इतिहास थोड्यांक भुरग्यांक खबर ना ते म्हणजे कशें फ्रिडम मेळ्ळें आमकां कांय खबर ना. ह्या फ्रिडमाची झूज कशी आसूंक जाय आनी कशें कोणें काम केलां न्हू तेचे कडसून आमी भुरग्यां समज कोण ना ते हयात गेले हयात कोणा तांकां हें करता कोण ना तांकां तेच्या भुरग्या वाड्यांक विचारून घेतात. असो हो कार्यक्रम जावन आसा आनी ह्या कार्यक्रमांतसून तुमचो आशिर्वाद तुमचो सपोर्ट कितें म्हणटा कोणी म्हणटा कितें पिकलेलें पान पडटा गळटा पण ते पिकलेल्या पानाक बरो एक्सपिरियन्स आसता आनी त्या खातीर तुमची आमकां गरज जाय आनी तुमचो आमकां असोच आशिर्वाद आसचो हेच आमी तुमचे कडेन मागणी करतात भाऊ. आतां तुजो बारीकसो सत्कार करता आनी आमी करता. उबो जाता जातलें उबो रावपा म्हणटाय तुमकां अमानता कशें जतनायेन पकडपाक. तुमच्या घरच्यांचें नांव कितें? सुमन. दीपिका सुमन. सुमन वामन. हा सुमन आणि वामन sacrifice their life for each other. देवान भरपूर आशीर्वाद घालू तुमचे आणि तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचे.
तुम्ही आमकां जाय 100 चड वर्सां जगोनी आनी आमकां गोंयकारांक अशें दिसोनी की आमकां कोण तरी फाटी राखो आसा म्हणून आमकां